सेवक दामोदर वर आमचे कल्चरल असिस्टंट क्रांतिचारी तुमच्या खातीर आम्ही रिसोर्स पर्सन्स म्हणून हाडलेलो आसा शुभम नायक आनी संजय तेजो असिस्टंट त्याच बरोबर ऑडियन्साक आमच्या मदीं हजर आसा जे रिटायर्ड टिचर्स रणजीत सर आचार्य आणि हांगा जमिल्ले सगळे तुम्ही कलाप्रेमी जावपाक सोदतात ती सगळे आमची लेडीज हांव चड वेळ येना पूण आमी गोंय सरकारान आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय आमी आत्मनिर्भर आनी स्वयंपूर्ण कशें जावपाक शकतले आमी सदांच चवथी कडेन म्हणटात की आरती करपाक म्हणटा इतलो काय की मेथी काय की आमीच कित्याक थोडे तरी शिकचे न्हू हो एक आमचो ल्हानसो प्रयत्न आसा आनी त्याच बरोबर गोंय राज्यांत घुमट हें गोंयचें एक इन्स्ट्रुमेंट म्हणून जाहीर केल्लें आसा आनी ह्या इन्स्ट्रुमेंटाचो उपयोग आनी हें इन्स्ट्रुमेंट कितें हें आमकां सपोज जर खबर ना जाल्यार आमी खंय तरी कमी पडपाक शकता सो त्या खातीर ह्याचो प्रसार जावचो आनी ह्या म्युजिकाचो आमी आत्मसात करचें म्युजीक त्या खातीर हो ल्हानसो एक प्रयत्न आसा आनी हांगा जे वर्कशॉप चॅरमॅनान दोनदा फोन केलो की मातशें हांगा घेवपाक जाय आमच्यो ज्यो लेडीज स्पेशली लेडीज आसा सो तांकां उत्साहीत करपाक जाय तांकां खंय तरी टेक्नीक ट्रेनिंग ह्या म्युजिकाची दिवपाक जाय सो त्या खातीर म्हटलें की आमी गांवान येवन येता आसतना शहरांतूय थोडे आमचे भयणी खातीर हो करचो ल्हानसो कोर्स आनी म्हाका दिसता अशें एक म्हण आसा की घरांतली बायल मनीस सपोज जर शिकली जाल्यार सगळें घर शिकता म्हणून सो त्याच प्रमाणे म्हाका दिसता तुमी सगळीं ह्या टेक्नीक जी वाजोवपाची जी पद्दत आसा आनी वाजोवणी म्युजीक आसा सो ते तुमी शिकतले आत्मसात करतले आनी त्याच बरोबर तुमी दुसऱ्यांकूय सांगतले जेन्ना खंयचेंय म्युजीक आमी परफॉर्म करतात शिकतात सो तेन्ना आमच्या मदीं शांती म्हणटा ती निर्माण जाता आनी हे हितून ह्याच म्युजिकाच्या माध्यमांतल्यान घरांत सुद्दां शांतीमय वातावरण आमी निर्माण करपाक शकतले आनंदमय आमी सगळीं जातली अशी अपेक्षा दवरता आनीक सरान आमकां हांगा टायम दिलो तुमच्या खातीर मार्गदर्शन करपाक सो तांकांय हांव थँक्यू म्हणटा आनी म्हजे दोन शब्द सोंपयता आर्ट एंड कल्चर योगीराज कामत हांगा पावले आनी मातशें घेवन बसचें योगीराज वयर यो बस मागता योगिता कडेन ताका एक पुष्पगुच्छ दिवचो यो तूं वयर यो पुष्पगुच्छ मेळटलो सगळे मानेस्त हांगा आसात डायरेक्टर ऑफ आर्ट एंड कल्चर असिस्टंट डायरेक्टर टिचर्स आनीक शुभम सराची झलक तुमी पयर शिगम्याक पळयल्या म्हणजे मडगांवच्यो 200-300 बायलांक घेवन मडगांवचो नामनेचो मेळ ताणें पयर रोमटा मेळ तयार केलो ते शुभम सरी तुमच्या सौभाग्यान टिचर आसात खरें म्हणल्यार कशें घडलें म्हाकाय खबर ना दामकर कॉलेजीन प्रोग्राम आयोजीत केलो ते मुख्यमंत्री आशिल्ले आमदार आशिल्ले आनी आपल्याला त्या प्रोग्रामाक हांवूय आशिल्लो म्हाका कोणें तर म्हळें की घुमटाच्यो क्लासी आर्ट एंड कल्चरांत करतात अशें म्हणून हांवें डायरेक्टर बेश्टेच म्हणलें सर तुमचे आर्ट एंड कल्चरचे घुमट बी आर्ट तुमी घेतात थंय घेतात म्हणून बरो हांवें नेक्स्ट डे तांकां फोन केलो आनी दुसरे दिसा तिसरे परतो फोन केलो 2 फोनाचेर हो सगळो कार्यक्रम घडलो म्हाका दिसता वॉर्ड नंबर 21 आनी 22 म्हणजे म्हजो वॉर्डाचे एक 10 बायलां आनी वारेकाची वॉर्ड 10 बायलां 20 बायलांचो आमी एक ग्रूप म्हणजे 20 बायलांनी पयलीं शिकुनी कारण कशें आसा 100-50-100 बायलां हाडलीं
आनीक घुमट समज 10-15 उरली आनी बाकीच्या शिकपा मेळना ते शिकवण अर्दकुटे जातलें. सगळे मानीस सांग आसात खरें म्हणल्यार सर पावपाचें न्ही. सगळ्या आमदारांची तांकां कोर कमिटीची पणजे मिटींग आशिल्ली. म्हाका सर ती मिटींग वायंड अप करून डायरेक्ट पणजेच्यान हांगा पाविल्ले कडेन आसात. सर वेळार वेळ टायम काडून ते आयले. म्हाका सांगता आयले पावल्यार आपूण घडये 5-6:15 जातलीं. 6:15 जालें म्हणटकीर तातूंत फुडें म्हजेरय प्रेशर आयिल्लो ते सगळ्या बायलांक सारकें ना पयलीं. आनीक इतलेंच मागता कारण आमचें घर जो फ्लॅट जो आसा पळय सगळो टोटल म्युजिकलूच फ्लॅट जाला. ह्या बेडरूमाक घुमटां, त्या बेडरूमाक शामेळी, ह्या बेडरूमाक ढोल, त्या बेडरूमाक पेटी, कळणी. खंयच्यान घरा भितर तर खंयच्यान कसलो म्युजिकाच्या टॅरसीचेर डेली सांगळा 30-35 भुरगे प्रॅक्टीस करतात. म्हणजे टोटल प्रिंसिपल सोसायटी म्युजिकल ओपन आसा. सगळे सोसायटीचे लोक उमेदीन आसात. आनी त्या दृश्टीकोनाच्यान म्हणजे त्या दिसा सगूण सर त्या प्रोग्रामाक आशिल्ले. हांवें सराकूय अशी म्हणूना. हांवें सगूण सराक म्हणलें की सर अशें जाता जाल्यार पळय हांव थोडे एक बायलां म्हणजे हांवें म्हाराजाक म्हणलें म्हजी थोडी बायलां आनी तुजी व्हडल्या बायलांक एक शिकुनी. कारण हांवें खुबशे लागींतल्यान पळयलां की आमच्या गांवांत शिरोड्या सगळ्या वाड्यावयले एक घरांतलो एक भुरगो एक मनीस वता जाल्यार 15-20-30-40 जाण एकठांय जावन वाड्यार सगळे आरती करपाक वताले. तो कल्चर आतां कमी जायत आयला. आतां जे गांवचे खरें कोण गांवचे 4-5 जाणां तेच शामेळ आनी घुमटी घेवन भायर जाता मागीर तांकां पुनावचें पडटा. हें तकलें येतकीर हांवें म्हणलें कितें चिंतलें की भुरगीं थोडीं बायलां आसात की बायलां खंयची कला शिकोवप हें अत्यंत गरजेचें. आनी बायलां तर एक फावटी त्या कलेक चिट्टली तरी दादले 100 पावलो पयस तांचे परस फाटीं उरतले हें सामकें नक्की आसा. कारण हें चिंतकीर हांवें म्हजी संकल्पना आयली आनी मिसेसीक म्हणलें की बायलांक एकठांय करया. म्हणजे बायलांकूच घुमट शामेळ वाजोवपाक आनी तातूंतल्यान सौभाग्य म्हणल्यार शुभम सराचें म्हजें नांव मना आशिल्लें. शुभम सरान आमकां शिकोवचें म्हणून सगूण वेळीप सरान शुभमाचेंच नांव ताणें सुचयलें. मागीर सोनेपे सुहागा जालेलो भशेन जालें. हांव सगळ्यांक बायलांक म्हणटा खरें म्हणल्यार पयले फावटीच म्हाका दिसता घडटा. हांवें सराकय म्हणून नाशिल्लें सराक हांवें काल सांगलें अशें अशें आसा तुमी म्हळ्यार येवन हें करपाक जाय. हांव सगूण सरा कडेन म्हणटा मागता कारण सगळे बायलांक उमेद आसा. मडगांवांत आनीकय थोडे मडगांव मतदारसंघांत सरा कडचे वतीन सर तुमी घेवचे दुसरे कडेन बी कारण बायलां समज एक 10 बायलो जावन एक 34 दिसा 4 जाणांगेर आरती करपाक भायर सरलें ताचें आरतीचें क्लायमेटूच वेगळें जातलें अशें म्हाका तरी दिसता. आनी नक्कीच सगळीं बायलां आमच्या बायलांनी सगळीं वेळीप सराक सांगता आमच्या बायलांनी हे कोणाक कमी लेखपाचें ना. पळय आमी शिगम्याक तांचो कलर दाखयले कडेन आसा आनी तो कलर तांचो आयडेंटिफाय त्या कलराक शायन दिवपाचें काम आमच्या शुभम सरान केलां. सगळ्यांक शुभम सराक ताळयो मारच्यो. आनी म्हाका खात्री आसा ह्या शामेळी कासाळें आनी घुमट हांगा आसा हाजोय बी कलर शुभम सर तुमचे मार्फत तुमकां दाखयतलो. सगळ्यांनी अत्यंत बरें 6 काय 7 दिसाचो कितें तरी हो कॅम्प आसा तातूंत बरें घुमट शिकचें ताल केस सगळें शिकचें. आनीक जाता जाल्यार सगळ्यांनी शिकून पयली तुमी आरत्याची कला सराच्या घरा कडेन चवथीक सादरी करची अशें म्हजें तरी प्रामाणीक मत आसा. सगळें शिकून आमदाराच्या घरा कडेन तुमी पयली आरत तुमी करची इतलें सांगतानी सगळ्या मानेस्तांक एक आदतल्यान देव बरें तुमकां. ह्या घुमट वर्कशॉप खास करून महिलांक आनी ताका आसा आमचे बरोबर चेअरपर्सन रामू शिरोडकार आमचो आर्ट एंड कल्चरचो डायरेक्टर सगूण वेळीप आमचो कावन्सिलर वारक शुभम सर आमचे बाय क्रांतिकारी कल्चरल ऑर्गनायझर विराज प्रतिभा शिरोडकर आमचो मंडळाचो अध्यक्ष अभिषेक हांगा हजर आशिल्ले आमचो रंजन सर आमचे चंदू बाकीचे सगळे हांगा हजर आशिल्ले सगळे आमचे सपोर्टर्स आनी आर्ट एंड कल्चराचो स्टाफ आनी सगळ्यो महिला. एक बरी गजाल कलेच्या क्षेत्रांत घडटा म्हणजे आमी एक एक्सपेरिमेंट केलो तो आमचो सक्सेसफूल जालो. काही महिलांनी गेल्ले की थंय फुडाकार घेतलो तातूंत ते दिपा बी आशिल्ली थंय आनी तांणी एक फुडाकार घेवन एक तुमच्या शिगम्याक एक रोमटामेळ तयार करुया अशें म्हणलें. टायम शॉर्ट आशिल्लो तेन्ना आमी डिसायड केलें तेन्ना हार्डली थोडे तेंप आशिल्लो. ते म्हणपाक लागले
तो शुभम सर आसा तो करतलो. म्हणजे ताज्या भरवशाचेर ह्या बायलांक मुखार काडली, बायलां मुखार आयली आनी बायलांक एकट्यान हाडप म्हणजे तें फकाणाचें काम न्ही. आतां 20 बायलो एकट्यान येवपाक सोंपें आसता. 100 बायलो 150 बायलो एकट्यान येवप म्हणजे कितें जाता तें कोण करता ताका कळटा. 45 आनी सुरवातेक दिसतालें की जातलें काय ना. हांवें चिंतून आशिल्लें की बायलोच ढोल वाजयतली, बायलोच तें हें वाजयतली, अशें म्हाका दिसना आशिल्लें. पूण ज्या पद्दतीन तांणी शिगम्याच्या दिसा परफॉर्म केलें त्या खातीर पयलीं शुभम सराचें तें अभिनंदन करता की तांणी बरें पासियेंस काडून तांकां शिकयलें, तयार केली. पासियेंसूय खूब जाय नाल्यार कंटाळो येवपाचो. आनी बायलांचे प्रत्येकाचे इंडिविज्युअल प्रॉब्लेम्स खूब आसता. पूण आपल्याकच वाजोवपाक जाय, कोण म्हणटाले आपल्याकच हें करपाक जाय, अशें ते खूब प्रॉब्लेम आसता. ह्या सगळ्यांतल्यान ताणें वेवस्थीत हँडल करून एक बरी टीम आमी त्या दिसा मुख्यमंत्री म्हाका म्हणपाक लागलो, अरे बरें केलें म्हणून तुवें अशें म्हणपाक. शहरा भितर आमी महिलांचो रोमटामेळ हें पयल्या खेपे जाता, गांवांनी जाता. गांवांनी जावपाक सोंपें बी आसता, शक्य आसता. पूण शहरां भितर जावपाक व्हेरी डिफिकल्ट आसता. तें तुमी सगळ्यांनी करून दाखयलें म्हणून पयलीं सगळ्यांचें अभिनंदन केलें. आनी आतां हे घुमट, त्या घुमटाचो 7 दिसांचो कॅम्प आसा. मोठ्या उमेदीन दोनूय वार्डांतल्यो महिला एकठांय आयल्या. नंबर वाडपाकूय शकता. फक्त कितें हांव एकूच म्हणटा तुमकां, घोवांनी फाल्यां आमकां ब्लेम करपाक जायना. हो फाल्यां बोवाळ मारा तुमी प्रत्येक बायलांक व्हरता आनी वेगवेगळे कार्यक्रमाक मग्न करून दवरता अशें म्हणून. अशें म्हणपाक जायना. तुमी मातशें घोवाक बी सांगात सारकें आमी घुमट शिकपाक वता बिता म्हणून. जाल्यार फाल्यां मागीर घोव आमच्या नांवार बोवाळ मारपाक वता. हे सगळे कार्यक्रमाक व्हरता आनी बायलांक बिजी दवरता आनी घरा कडेन आमकां प्रॉब्लेम जाता अशें म्हणपाक शकता न्हू. पूण हांव तुमकां बेश्टें कॅज्युअली म्हणटा, तुमी घोवाक सांगपाक जाय. म्हजे कडेन केन्ना केन्ना एक इन्सिडेंट येता, बायल कितें तरी करता ती घोवाक सांगनासतना करता. आंगल्यार येतकीर मागीर घोवाक सांगता. म्हाका घोव म्हणटा, अरे आपल्याक खबरूच ना ती आनी अशें करता म्हणून. आमकां मागीर अजाप दिसता. अरे तरी पूण बरें रोमटामेळाच्या वेळार सगळ्याचे घोव बी आशिल्ले प्रोग्राम पळोवपाक. तांकांय पळोवपाक मेळ्ळें बायलो आपली कितें रोमटामेळाक कसो पार्टिसिपेट जाता तें. आनी बरें उत्सवाचें वातावरण तेन्ना जालें. हांव मडगांव म्युनिसिपालिटीचे अध्यक्ष दामोद शिरोडकर, ताजे सगळे सहकारी आनी सगूण आर्ट एंड कल्चराचो डायरेक्टर तांचें अभिनंदन करता की तांणी क्लब जावन हो कार्यक्रम घडोवन हाडलो. आनी ताणें म्हणलें त्या भशेन आनीकय खंय जाता जाल्यार मागीर आमच्यांनी पळोवपा जाता. महिला मेळ जाल्यार आनीकय खंय वेगळ्या वेगळ्या एरियांनी हे वर्कशॉप घेवपा जाता. घुमट हें एक सामकें गोंयचें ट्रेडिशनल वाद अशें म्हणपाक हरकत ना. आमी भुरगेपणांतल्यान पळयताले आनी तें चड ताचो प्रसार चड आडपय त्या भागांत सामको मोठ्या प्रमाणाचेर प्रसार. थंय सादी आरती सुद्दां घुमटाचेर जाता. हांव श्रीपाद जाल्यार घरा कडेन म्हजो बॉडीगार्ड PSO आशिल्लो पयलीं, जितू ताचे घरा कडेन आमी चवथीक वताले. सद्दां तें चवथीक गेलें की आरतीक रावलें की सगळ्यो घुमटाचेर आरत्यो. आनी 25 जाण 20 जाण वाड्यावेले सगळे लोक घुमट घेवन आरत्यो. प्रत्येकाले घराघरांनी वचप बी अशें एक म्हत्वाचें. म्हणजे थंय तुका साद्यो आरत्यो म्हणटा ना, सगळ्यो आरत्यो म्हणटा घुमट आरत्यो. म्हणजे घुमट एक अत्यंत बरें म्हत्वाचें वाद्य आसा तें तुमी आत्मसात करपाक वतात. म्हाका दिसता श्रावण लागपाचो 25 तारखेच्यान म्हाका दिसता श्रावण लागता. म्हणजे तुमच्या श्रावणाचे पयलीं तुमी ऑल रेडी जाता, तयार जाता. आनी तुमच्यांनी आयतारा सुद्दां आरती करता त्यो घुमटाचेर करपा जाता. आयतार दिसता श्रावणाक आयताराचे ताची सुरवात आयताराच्यान करपा जाता. आयताराक श्रावणाक घुमटाचेर आरती केल्यार घरा कडेन सुद्दां सगळीं जाणटे बी आसा जाल्यार अजाप जातली. आपली सून किंवा चली घुमटाची आरती करपाक तांकां खरें दिसपाना. कारण आज रोमटामेळ पळयतकीर म्हाका खूब जाणांनी म्हटलें, अरे मडगांवच्या आनी बायलो अशें रोमटामेळ करत पूण आमी धरूंकच ना अशें म्हणून. म्हणलें सगळ्यांक हें आसता, इच्छा आसता. मनोशक्ती सारकी आसत जाल्यार खंयची इच्छा पूर्ण करपाक जाता. तशें महिलांच्या बाबतींत तें आसा. तुमचें अभिनंदन करता की तुमी ह्या संदीचो फायदो घेवपाचें पळयता. तुमी सगळीं आयले म्हणून आनी सामकें म्हणजे डटे रावून हें जाय पर्यंत सारकें सिन्सियरली काम करपाचें आनी ताची सुरवात मागीर श्रावणांत करपाची. मागीर तुमकां सार्वजनीक गणपती हांगा थंय तुमकां आमंत्रण येवपाक लागतलें. मातशें बरें परफॉर्मन्स जालें की तुमकां आमंत्रण येवपाक लागतलें. आपयतले लोक आपल्या आमी आरती म्हणपाक येवं अशें म्हणून. परत एकदां म्युनिसिपालिटीचें आनी आर्ट एंड कल्चराचें अभिनंदन करता. तुमकां सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. एक दोन तीन चार. एक दोन तीन चार.
1, 2, 3, 4. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.